जुवांक केल्लें उक्तावण. नवें जेरुजलेम शहर, शहरा भितर खंय म्हाका देवाळें दिसलें ना, कित्याक सर्प द्वेदार सर्वेस्पर देव आनी शेळीस ताचें देवाळ. शहरांत सुर्याची जावं चंद्राची जावं गरज ना, कित्याक देवाची महिमस तासो उजवाड आनी ती शेळीस तासो दिवो. सर्व जनांगा ताच्या उजवाडांतल्यान उजवाडांत चलतलीं, थंय पृथ्वेचे राय आपली दिरवी हाडणी येतले. ताचे दारवटे दिसाचे केदीनस दामचे नात आनी थंय रात म्हणलीस ना. जनांगांची भंडारां आनी ग्रेस्तकाय तांतू हाडटले, पूण बस्ट जाल्लें कितेंच तांतू प्रवेश जावचे ना. पडकिऱ्यांक वा कोटेपण आदारतल्यांक तांतू भितर प्रवेश आसचो ना. जांची नांवां शेळये लागीं आसलेल्या जिवेतल्यांच्या पुस्तकांत बरोवन आसात, ती मात्र थंय भितर सरतलीं. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Sakkada basa. Aatmiyare, ivattu Kannada Rajyotsava. Nimagellarigoo Rajyotsavada shubhashayagalu hagu ಪವಿತ್ರ ಸಭೆಯಾಗಿ ಸಕಲ ಸಂತರ ಹಬ್ಬವನ್ನು ಆಚರಿಸುತ್ತೇವೆ. ಆ ಸಕಲ ಸಂತರ ಭಕ್ತಾದಿಗಳ ಶುಭ ಆಶೀರ್ವಾದಗಳನ್ನು ನಿಮ್ಮಲ್ಲಿ ಬೇಡುತ್ತೇನೆ. ಆಜ್ ಸಂತ ಭಕ್ತ ಸೋ ದೀಸ್ ಸಂತಾಂಕ ಮಾನ್ಕರ್ನ ದೇವಾಕ ಅರ್ಘ ಸ್ತುತಿ ಕರೋಂಕು ಆಯ್ಚ ದಿಸ ಆಮ್ಕ ಪುವಿ ಸಭೆನ ಫವ ಕೇಲಾಂ. सांत देवाचे उपादेस पाळण, त्याग सक्रिफीस करन कलतेपणान मागण्यान जियेल्ले मनीस, सोम्याचे उपादेस पाळण, देवाक आराधन केल्ले, ताची सेवा आनी हेरांक हेरांची सेवा केल्ले भाग्यवंत मनीस. हांचो उगडास काडून आयच्या दिसा सोम्यान आमकां दिल्लो तो उपादेस, मोगा तो उपादेस, ताचेरी एक चिंता आठोवन आतां कन्नडांत आमी एक कांतार म्हणया. ನಿಮಗೆ ನೀಡುವೆ ಪ್ರೀತಿ ನಿಮ್ಮಲ್ಲಿ ಬೆಳಗಲಿ, ದೇವರನ್ನು ಸರ್ವರನ್ನು ನನ್ನ ಪರಿಯೆ ಪ್ರೀತಿಸಿ. ಆಜ್ಞೆಯನ್ನು ನಿಮಗೆ ನೀಡುವೆ ಪ್ರೀತಿ ನಿಮ್ಮಲ್ಲಿ ಬೆಳಗಲಿ, ದೇವರನ್ನು ಸರ್ವರನ್ನು ನನ್ನ ಪರಿಯೇ ಪ್ರೀತಿಸಿ. ಶ್ರೇಷ್ಠವು ಸ್ನೇಹಕ್ಕಾಗಿ ಪ್ರಾಣವ ತೆರುವ ತ್ಯಾಗ ಶ್ರೇಷ್ಠವು, ನನ್ನ ಆಜ್ಞೆ ಪಾಲಿಸಿ
ನನ್ನ ಗೆಳೆಯರಾಗಿರಿ ಆಜ್ಞೆಯನ್ನ ನಿಮಗೆ ನೀಡುವೆ ಪ್ರೀತಿ ನಿಮ್ಮಲ್ಲಿ ಬೆಳಗಲಿ ದೇವರನ್ನು ಸರೋವರನ್ನು ನನ್ನ ಪರಿಯೇ ಪ್ರೀತಿಸಿ ಸುಜುಲ್ಲೋ ಅಣಿಯಕ್ಲೋ ಈಸ್ಟ್ ತಸೋ ದೊಳೋ ಸುಜುಲ್ಲೋ ಪೊಳೆಯವನು ಕಿತ್ತೆಂಜಲೆ ದೊಳೆ ಅಂಕು ಮುಣ ನಿಸಾರ್ಥ ತಕ ಹೋ ಈಸ್ಟ್ ಮುಣ್ತ ಕಾಲು ಮುಜ ಬೈಲೇಸೋ ಬರ್ತ್ಡೇ ಅಸುಲ್ಲೋ ಬೈಲೇಸೋ ಬರ್ತ್ಡೇ ಜಲ್ಲರ್ ದೊಳೋ ಕಸೋ ಸುಸ್ಲೋ ಮುಜ ಬೈಲೇಚೆ ನಾವು ತಪಸ್ಯ ಪೂಣ ಅವೇ ಕೇಕ್ ಆರ್ಡರ್ ಕರ್ತಾನ ತಪಸ್ಯ ಹ್ಯಾಪಿ ಬರ್ತ್ಡೇ ಮುಣ್ ಬರೋಂಗ್ ಸಂಗಲ್ನೆ ಪೂಣು ತ್ಯಾ ಇಡಿಯಟ್ ತ್ಯಾ ಪುಡ್ಡಿಂಗಾನ ಶಾಪ್ಕೀಪರ್ ಅನ್ನು ಹ್ಯಾಪಿ ಬರ್ತ್ಡೇ ಸಮಸ್ಯ ಮುಣ ಒಂದು ಬರ ಇಲ್ಲ ಅಂಸೋ ಸಂಸಾರ ತಪಸ್ಸೋ ಸಂಸಾರ ಒಯ್ತರಿ ಮಸ್ತು ಸಮಸ್ಯೆ ಆಸಾತ್ ಸಮಸ್ಯೆ ಸೋ ಸಂಸಾರ ಪರಿಹಾರ ಸಬಾರ್ ಸಮಸ್ಯಾಂಕ ಅಮ್ಕ ಮೇಳ್ನ ಅಂತ ಸವಾರ ಸವಾಲಾಂಕ ಜಾಪಿ ಅಮ್ಕ ಮೇಳ್ನಂತ ಇರಾರಾಯಸೋ ಕರಂದಾಯಸೋ ಬೇಜಾರಾಯಸೋ ಟೆನ್ಷನ್ ಹಾಡ್ಸೋ ಪ್ರೆಷರ್ ಹಾಡ್ಸೋ ಸೊಡೋನ್ಸೋ ದಬಾವ್ ಸೊಡೋನ್ಸೋ ಹೋ ಸಂಸಾರ ವರ್ಲ್ಡ್ ಪ್ರಾಬ್ಲಮ್ಸ್ ಡಿಫಿಕಲ್ಟೀಸ್ ಎನ್ಸೈಟೀಸ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಫಿಯರ್ಸ್ ತರಿ ಅಮ್ಕ ದೇವಾನ ಏಕ ಪುಕಟ್ ಫುಂಕ್ಯಾಕ ಏಕ ದೇಣೆ ದಿಲ್ಲ ಸಾಮ್ ಪೌಲು ಎಫೆಸ್ ಗಾರಂಗ್ ಬರೆಯಲ್ಲ ಪತ್ರ ಅಂತ ಅಧ್ಯಾಯ ದೋನು ಓಳು ಆಟ ಅಂತ ಸಂಗ್ತ ವಿಶ್ವಾಸಿ ರಾವಂಚೆ ಪತ್ಯಣೇನ್ ಜಿಯೋಂಚೆ ಬವಾಡ್ತಾನ ಜಿಯೋಂಚೆ ತೇ ದೇಣೆ ದೇವಾನ ಪುಂಕ್ಯಾಕ ದಿಲ್ಲ ದಿಕ್ಕನು ಕಿತ್ಲೆ ಸಮಸ್ಯೆ ಅಸೊಂದು ಕಿತ್ಲೆ ತೊಂದರೆ ಅಸೊಂದು ಬವಾಡ್ತಾಂತ ಅಮಿ ಜೀವಿತಾಂತ ದೀಸ್ ಕಟ್ತಾವು ಅಣಿ ಹ್ಯಾ ಬವಾಡ್ತ ವಿಷಯಾಂತ ಯಾ ವಿಶ್ವಾಸ ವಿಷಯಾಂತ ಪತ್ಯಣೆ ವಿಷಯಾಂತ ಮುಸ್ತುಪೋಟಿ ಸುಮ್ಯ ಜಿಸು ಕ್ರಿಸ್ತಾನ ಸಬಾರಂಸು ಬವಾಡ್ತು ಪೊಳೋನು ಹೊಗಳಿಸಿಲ್ಲೈ ಅಸ ರಕ್ತಸ್ರಾವಚಿ ಸ್ತಿರಿ ಏವನು ಸುಮ್ಯಾಚೆ ವಸ್ತುರು ಅಪೋಡ್ನು ಬುರಿಸಲಿ ತವಳು ತ್ಯಾಜಿಸುನು ಕಿತೆ ಸಂಗ್ಲೆ ತುಜ ಬವಾಡ್ತಾನ ತುಕ ಗೂಣು ಕೆಲೆ ದಾ ಜಣ ಕೊಡ್ಕಾರಾಂಕ ಸುಮ್ಯಾಜಿಸುನು ನಿತಳ ಕೆಲೆ ಎಕ್ಲೋ ಪಟಿಯ ಇಲ್ಲೋ ಉಪಕಾರ ಟೋಂಕು
तवळ समी जेज ताका सांगता तुज्या बवाटान तुका गूण केलें वूट आनी वोस. कुर्ड ह्या बार्तिमेयसाक त्याच समयान दिश्ट दिली तवळी त्या कुर्ड्याक समी जेजू ख्रिस्त सांगता तुज्या बवाटान तुका गूण केलें वोस. आमी सकड बवाडती बवाडतांत जियेवन आसांव, पूण आमचो बवाडत कितल्या गुंडायेचो कितलो बलिश्ट आसा तें मेजूंक कश्ट. थर्मोमिटर दवरून जायना, मेजूंक जायना. तो कितलो पातळ, तो कितलो पोकळ, तेंय आमकां मेजूंक कश्ट. पूण जर तर आमचो बवाडत उणो आसा तर तो बवाडत सडोवचें बरें मन आसूंक जाय म्हणलें आज सांता भक्ताचें फेस्त आमकां सांगता. एक आवय सांजेर काळोख जाताना ताच्या ल्हान भुरग्याक बाबा भायर सारोण आसा हाण्णें म्हणटा. मम्मी भायर काळोख म्हाका वचूंक भंय दिसता, म्हाका हाडूंक जायना, हांव वचना म्हणटा. ताका आवय बाबा तूं वस, काळोख आसल्यार येवण न्हय, थंय जेजू आसा. वय गी मम्मी जेजू खंडीत आसा गे. वय खंडीत आसा. इल्लें धैर्य काण हो चरको भुरगो धाकटो सोप्या दर्शीन येता. सोप्यार सोप्यार तावन पळयता भायर काळोख, सरोण खंय दिसना. जेजू म्हणून आपयता, जेजूची जाप ना. जेजू तूं खंय आसाय, जेजूची जाप ना. जेजू तूं तेणें आसल्यार येवण न्हय, येणें आसल्यार येवण न्हय, सारोण हाण्णें म्हणटा. आमचें मागणें बवाडतांत जियेवनचें आमचें मागणें सबार पोटी तशेंच. जेजू तूं आसल्यार म्हाका गूण कर. जेजू तूं आसल्यार म्हज्या जिवितांत म्हज्या समस्येक म्हज्या तंद्रेक तूं परिहार हाड. तूं आसल्यार म्हाका बरी भलायकी दी. तूं आसल्यार म्हजें फ्लॅट, म्हजो जागो विकून वचूं दी. तूं आसाय तर म्हज्या बिजनेसांत प्रॉफीट म्हाका आसूं दी. म्हजें काम जावं दी, म्हाका सांबाळ सोडूं दी, बरी सैरीक मेळोवं दी. कंडिशन घालन आमी मागता. पूण सबार पोटी समयांनी मस्त पोटी मागलें थोडी दृश्टांत आमच्या वांजेलांत आयकूंक मेळटात. पूण सोमी हरियक पोटी मागताना वय म्हजी परिस्थिती अशी आसा, म्हजी संकश्ट अशी आसा, म्हजी काल्स म्हाका पियोंक आसा, पूण तुजे कुशे प्रमाणे जावन दी म्हणलें मागणें ताचें जावन आसलें. बवार्थान जियेवनचें आमकां सर्वांक देवाच्या कुशे प्रमाणे जियोंक जियेवचें भोव गरजेचें. सर्व सांत भक्त जें कितें कोण आसूं आमी आज उगडास करता, बावार्थान त्यागान सक्रिफीस करन भगवंतपण शांतीपण पवित्रपण आपणावन ह्या संवसारांत जियेवन मरण पावल्ले मनीस, हेरांक बरें केल्ले मनीस. एका काजाराच्या संभ्रमा वेळार एकलो विद्यार्थी ताच्या आदल्या टिचरीची वळख धरता आनी टिचरी लागीं वचून हांव ह्या तुज्या शिस्कालांत आसलो, सत्वे क्लासींत आसलो तुजो विद्यार्थी. टिचर तुका उडास आसा गे म्हणून विचारता. नांव सांगता. टिचर येदोळसू रिटायर्ड जाली, हजार हजार भुरग्यांक शिकयली ती टिचर. ना म्हाका उडास येना, पूण टिचरीक संतोश जाता. म्हज्या एका विद्यार्थीन म्हजी वळख धरली, म्हजे कडेन येवन उलयलो न्हय, तर तूं कितें करताय गी म्हणून विचारता. ताका हो विद्यार्थी म्हणटा, टिचर हांवूय एक टिचर आनी हांव आज तर टिचर जालां तर तें तुजे वरवीं, तुज्या प्रेरणा वरवीं. टिचरीक तिणें ताच्या जिवितान कितें केलां उडास ना. पूण एक घडीत हो विद्यार्थी हो तरणाटो टिचर गणीत विवर्सिता. टिचर हांव सातव्या क्लासींत आसतना तूं म्हजी क्लास टिचर जावन आसली. आनी एका दिसा म्हज्या एका सांगाती विद्यार्थीन
एक बरें सोबीत एक्सपेन्सीव वॉच हाडिल्लें आनी हें मोला दीक वॉच ताणें सगळ्या भुरग्यांक दाखोवन परत बॅगांत दवरलें. बॅगांत दवरलें हांवें तें वॉच हांवें पळयलें आनी एक वेळ घडी पळोवन तें वॉच हांवें सोरून म्हज्या बळसांत दवरलें. थोड्या वेळा उपरांत ह्या संगती विद्यार्थीक वॉच हाडिल्ल्याक म्हजें वॉच ना, मीस जालां, कोणें काडलां गी सोरलां गी म्हणून कळटाना टिचेरी कडेन वचून सांगता तुजे कडेन, टिचेरी कडेन दूर दिलें. तवळ ही टिचर क्लासीचें बागील दमता, सगळ्या भुरग्यांक लायनीर रावयता. सगळ्या भुरग्यांक लायनीर रावल्या उपरांत भुरग्यांची डेस्का कडेन वचून पोतें स्कूल बॅग्स चॅक करता, खंय वॉच ना. भुरग्यांची पॉकेटां पॉकेट्स बळस सोदून येता. ह्या विद्यार्थी थंय आशिल्लें तें वॉच काडटा आनी कोणाक कोणाचें वॉच जाल्लें आशिल्लें की तें वॉच त्या भुरग्याच्या बळसांत दवरता. तें घडीत जाल्या उपरांत टिचरीन क्लासींत हें वॉच कोणें सोरुल्लें सांगूंक ना. ह्या भुरग्याक आपोवन एक बोधबाळ सांगूंक ना. तूं वस तुज्या मांयक आपय, तुज्या मम्मीक आपय, तुज्या डॅडीक आपय, तुज्या पेरंट्सांक आपय म्हणून न्हय सांगिल्लें ना. थवळ ह्या विद्यार्थीच्या जिवितांत एका रितीची बदलावण घडता आनी हांवें एक टिचर जावंक जाय म्हणली आशा ताका येता. आज आमी सांता भक्तांची परब आचार सेतांव, पूण असली टिचरी आसली मस्त सांत आमच्या जिवितांत प्रेरण जाल्ली आसात. टिचर जावंक पुरो, आमची वडिलां जावंक पुरो, याजक जावंक पुरो, धार्मीक भाऊ भयणी जावंक पुरो, आमची शेजारची आसतली, आमच्या जिणेंत मस्त तांणी बरें केल्लें जावंक आसतलें, आमच्या जिणेंत बदलावण हाडिल्लें आसतलें, आमच्या जिवितांत आमची समस्या आसतना परिहार दिल्लोय आसतलो, आमी कश्टांत आसतना तांणी कुमोक मजत दिल्ली आसतली, आमी सुखी केल्ल्या वेळार बक्षिलां जावं की पुरो. आनी जर तर असली मनशां आमच्या जिवितांत मरण पावल्यान तर आमच्या जिवितांत प्रभाव घालन आज म्हज्या प्रमाणें ती सर्गराजांत सांत जावन जियेतात आनी त्या सांतांक आज आमी प्रत्येक रितीन मान करता. सांता भक्तच्या पट्टेंत सबार सांतांची नांवां आमकां कळीत आसात. मस्त सांतांची तुमकां वळख आसा, थोड्या संतांची महत तुमकां आसा, थोड्या संतांची नांवां तुमकां कळीत आसात. आमच्या ह्या सेंट एन्स फ्रायरी ह्या कॅम्पसा भितर जर तर तुमी एक चिंता आटयल्यार तुमकां मस्त सांताची वळख जाता. सांत आंतोनी इल्लें भितर ह्या पुर्शंकुला कोपेलांत, सांत क्लारा आसिसिसो, सांत फ्रांसीस. दैवीक कळत म्हणटना तुमकां कोण आस खंयच्या संतांचे उडास येता? सिस्टर फावस्तिना, सिस्टर फावस्तिनेचो वळख येता. सांत आन्ना एक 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 सांतीण आमी हांगा तावन इल्लें भैरया बिजयीची आसात गी हांगा बिज पाद्रपी आमचो हांगा आसा वय बिजयीची आसात. सांत सेंट फ्रांसीस झेवियर अशोक नगराची आसात. सांत डॉमिनीक कुळूर, सांत आंतोनी पक्षीकेरे पोर फेस्त जालें, बिंदूर वसा, काशिया वसा, पेरमनूर वसा, पालदाने वसा, मदर तेरेजा, अशें मस्त सांत आमकां वळख आसा. पूण ह्या सर्व संतांक जें कितें आमी मान करता पवित्र सभेंत तांकां अधिकृत जावन पाप सैबान सांत म्हूण पासारलां. अधिकृत जावन पवित्र सभेन समाज समजून तांची जिणी समजून बरें स्टडी करन सत गजल खंयचे गी म्हूण तें
चिक्कड समजल्या उपरांत तांच्या जिवितांत तांच्या मरिफात कसलीं हेरांच्या जिवितांत असरां जाल्यान तर तसल्या संतांक मात्र पवित्र सभेन सांत म्हणून पसरलां. पूण ह्या सतांच्या वर्गांत त्या नव्या जिरुजलेमांत आज आमी आतां वन वासाप आयकल्लें त्या नव्या जिरुजलेमांत त्या शहरांत त्या सरकाराजांत पत्रार्क आसात, प्रवादी आसात, अपोस्तोल आसात, मार्तीर आसात, अंकवारी आसात, मटवशी आसात, धर्मीक भाव भयणी आसात, याजक आसात, लायक आसात, कन्फेसर्स आसात. पूण हर एका मार्तीरांक सांत म्हूण प्रसार करूंक जायना, हर एका गवळ्याक सांत म्हणून प्रसार करूंक जायना, हर एका पापसाहेबाक जावं दी, याजकाक जावं दी, बिस्पाक जावं दी, कन्फेसराक जावं दी, अंकवारीक जावं दी, मटवसीक जावं दी, लायिकाक जावं दी, सांत म्हणून प्रसार करूंक जायना. भगेवन जिणी खंडीत ती जियेल्यांत असल्या सांतांचो आज आमी उगडास करता. टिचेरीचें एक एग्जाम्पल हांवें दिल्लें आनी ह्या टिचेरीक तें घडीत उडास आसले शिवाय सुखीदार कोण तो विद्यार्थी सुखीदार म्हणलेय उडास तिका नातिल्लो. आमचो देव असोलो देव. जरमिया प्रवादीच्या ग्रंथांत अध्याय 31 वाक्य 34 तेन्ना एकामेकाक शिकोवची गरज आसची ना, सर्वेस्पराची वळोख घेया अशें एकामेकाक सांगचें पडचें ना, कित्याक ती सगळीं म्हाका वळखतली. ल्हानांत हांव व्हडा पर्यंत उलयता तो सर्वेस्पर, कित्याक हांव तांचो अपराध बक्षितलो आनी तांच्या पातकांचो उगडास धरचो ना. हांव तांचो अपराध बक्षितलो आनी तांच्या पातकांचो उगडास धरचो ना. कन्नडांत एक बरें कांतार आसा हाच्या विशयान, आय वील रिमेंबर युअर सिन्स नो मोर. देव सांगता जरमिया त्या प्रवादीच्या त्या पुस्तकांत, स्वामी सहन करुणा मूर्ती येन्ना मरयला रे, येन्नेल्ला पापा कृत्यगळा लेक्का विडला रे. आमच्या पातकांचे लेख तो देव दवरिना. देवाक आमच्या पातकांचो उगडास ना म्हळ्यार अर्थ कितें? देवाक देव आमचे पातकांचे लेख दवरिना, ताका आमच्या पातकांचो उगडास ना, अपराधाचो उडास ना म्हळ्यार अर्थ कितें? देव आमकां परत परत अवकाश दिता, देव आमकां ताची कृपा दिता, देव आमकां सांबाळटा आनी राखता म्हणलो अर्थ ह्या वाक्यांत आसा. म्हज्या पातकांचे लेख तो देव दवरी ना. एकलो पास्टर आसलो, पास्टर जाल्या उपरांत घरा घरा वचून भेट दितालो आनी एक दीस एका घरा भेट दिताना घरा कोणी दिसल ना ताका. भायर बागील लॉक करूं ना, भितरल्यान बागील दंपलां, बागील तपडता तपडता तपडता, आवाज ना. पूण भितर कोणगी आसा इल्लो आवाज ताका आयकता. कोणें बागील काडूंक ना तें पळोवन हो पास्टर विजिटींग कार्ड, ताचें विजिटींग कार्ड काण घेवन उगडापण ग्रंथ अध्याय 3:20 बरयता, रेवलेशन चॅप्टर 3:20 ताच्या विजिटींग कार्डार दवरता आनी ते डोर पोस्टर दवरता आनी वेता. उगडापण ग्रंथ अध्याय 3:20 पळय, दारार बडोवन हांव हांगा उबो आसा, जो कोण म्हजो ताळो आयकून दार उक्तें करता ताच्या घरांत हांव भितर सरतलो आनी ताचे सवें जेवतलो, तोय म्हजे सवें जेवतलो. हांव दार बडोवन उलो करता आनी जो कोण म्हजो ताळो आयकता बागेल उक्तें करता हांव भितर येता. दुसरो दीस इगर्जींत
एक सर्वीस जाल्या उपरांत पास्टर वतो पास्टर काणिकाची बास्केट काणयेन हाडन येताना टेंथ विजिटींग कार्ड त्या काणिकाच्या बास्केटांत पळयता. टेंथ विजिटींग कार्ड पळयता, ताणें बरयलें उगडापणाचें ग्रंथांतलें वाक्य अध्याय 3:20 आसा. संगतास उत्पत्ती ग्रंथांतलें वाक्य अध्याय 3:10 आसा. ताणें जाप दिली, तूं बागेन चलताना तुजो आवाज हांवें आयकलो. हांव विणगो आशिल्लो, देखून हांव भियेलो आनी लिपलो. तो पास्टर घरा बागील सापडताना हो नातालो, न्हावन आसलो, तो विणगो आसलो. तशें ताका भायर येवंक जावना, तें कोटेशन काडन ह्या काणिकाच्या बास्केटीन घालन पास्टराक तो कळयता. पूण हीं उतरां कोणाची? तूं बागेन चलोन येताना म्हाका तुजो ताळो आयकलो, हांव विणगो आसलो, हांव लिपलो, हांव भियेलो. आदावांची तीं उतरां. आदाव कित्याक भियेलो? आदावांक पयलें विणगो म्हूण कळीत नातिल्लें गे. पाता केल्या उपरांत ताका विणगो म्हूण कळीत जालें. पाता केल्या उपरांत तो भियेलो, पाता केल्या उपरांत तो लजेलो. पूण पाताक केल्या उपरांत देवान ताका सोडलें ना. तूं वस, म्हाका तुजी गरज ना म्हणून ताका सोडूंक ना. पूण देव कितें करता? देव सोदून येता. आमचो देव आमकां सोदून येवचो देव. आज आमी कितें सोदता हांव? वस्तू भायर पडल्यार सोदता हांव. पयशे भायर पडल्यार सोदिनात गे. बंगार भायर पडल्यार बंगार म्हळ्यार इल्लें आतां उलोवचें इल्लें डेंजर. आनी कांय 500 ग्राम चड आसल्यार तुमी तुमची रिसीट प्रोड्यूस कर जे खंय प्रूफ दरी जे खंय रूल येता म्हणून आयकलें. तेस करून इल्लें जागृत रवा ह्या बंगारा विशयांत सोदूंक पब्लीक खंय सांगूंक वचनाकात वय. तुमची भुरगीं जर तर थंय ल्हान आसतना गेल्लें खंय तुमी जात्रेक गेल्ल्या वेळार की फेस्ताक गेल्ल्या वेळार की खंय सुकून गेल्लो एक अनुभव आसा की तुमकां आसा न्ही गे. तदळा जावचे ते धडधडे काळजांत, ते तळमळे, ते आटाविटे, ते बें, ते भिरांत, ती बोबाट. थोड्या वर्सां पयलें बेंगळोर एका इस्कालांत हांव सिस्टरांचे इस्काल भुरगीं इस्कालाक पिकनिकाक गेल्लीं. एका दिसाचें पिकनीक सकाळीं हांव सांज पर्यंत. सांजेच्या वेळार पार्कांत आसतना दोगां भुरगीं सुकोन गेलीं. सिस्टरांची बोबाट, बाकीच्या भुरग्यांची बोबाट. कोणी भुरगीं सुकोन गेल्या म्हणून वडिलांक तिळसलें फोन करून, पूण कोणाची नांवां वडिलांक कळीत नातलीं, कोणाची भुरगीं म्हणून कळीत नातलीं. सगळ्या वडिलांचे आटेविटे, तांचेय धडधडे, तांची बोब, म्हजें भुरगें न्हय जाल्यार पुरो, म्हजें भुरगें कोण ना. एक भुरगें भायर पडत जाल्यार आवयकी बापायकी कोणायकी खंत आसता, पूण देवाक ताच्या भुरग्यांची खंत आसा. देवाकी ताच्या भुरग्यांचो हुस्को आसा. देखून तो देव सदांच राखता. इसाया प्रवादीच्या पुस्तकांत आमी आयकात हांव, ताणें देवान आमची नांवां खंय बरयल्यांत ताच्या हातान न्ही गी. हो संसार तुका सांडी तरी हांव सांडचो ना तुका, हर मोनीस तुका करीत अनात तरी अनत न्हय म्हाका. मागीर आवयचे कुशींत आसताना हांवें तुका विंसला, हाताचेर ह्या म्हज्या तुजें नांव लिखलां, नांव तुजें लिखलां. मागीर सेकेंड वर्स कोत्ता गे तुमकां. सांडीत गिये कावय
निंत्या बाळा कापल्या आवय सांडी तरी हांव सांडी सोना हांव सांडी सोना हो संसार तुका सांडी तरी हांव सांड सोना तुका हर मोनीस तुका करीत अनाथ तरी अनाथ न्हय म्हाका देवाक कोणी अनाथ न्हय ताची भुरगीं तो कोणायकी सांडी ना आनी त्या देवान आमची नांवां हातांत मात्र लिखोंक नात त्या देवान आमची नांवां सर्गार ही बरयल्यांत लुकाच्या वांजेलांत अध्याय 10:20 तरी पूण देवसार तुमकां काल जाता देखून तुमी संतोश पावनाकात बगार तुमची नांवां सर्गीं बरोवन आसात देखून संतोश पावा सोमयान शिसांक सांगिल्लीं हीं उतरां 72 शिसांक सोमयान धाडल्या उपरांत हे शिस्त फाटी येतात भोव संतोशान आनंदान फाटी येतात कित्याक जेजूच्या नांवान सोमयाच्या नांवान तांणी देवसाराक सैतानाक धांवडायल्लें जेजूच्या नांवान सोमयाच्या नांवान तांणी पिडा गूण केल्ली हें सकड संतोशान सांगतना देवसाराक तुमी धांवडयल्लें म्हणून तुमी संतोश पावनाकात शिसांक सोमी जेजू सांगता आनी तुमी संतोश पावा कित्याक तुमची नांवां सर्गार बरयल्यांत आनी सर्गार आमची नांवां तुमची नांवां कोणाची खंय बरयल्यांत व्हळ उक्तावण उगडापण ग्रंथांत अध्याय 21:27 पयलें वाचलें परत एक पटी 27 मात्र पूण बस्ट जालें कितेंच तांतू प्रवेश जावचें ना मुखार मुखार फडकिऱ्यांक वा खोटेपण आदर केल्यांक तांतून भितर प्रवेश आसचो ना मुखार जांची नांवां शेळये लागीं आसलेल्या जियेतेल्या पुस्तकांत बरोवन आसात ती मात्र थंय भितर सरतली सर्गाक सकड वसनांत बश्ट जाल्लीं कोटेपण आदारल्लीं पाड जिणी जियेल्लीं सर्गाक जेरुजलेम शहराक वसनांत प्रवेश जायनात पूण कोणाची नांवां जिवंताच्या पुस्तकांत बुकांत आसात ती मात्र प्रवेश जातली नेम्स दॅट आर रिटन इन द बूक ऑफ लायफ ओनली वील एंटर हॅवन उगडापण ग्रंथांत अध्याय 20:15 जांची नांवां जिवंताच्या पुस्तकांत तांकां काडन ह्या उज्याच्या सरोवरांत उडयली कोणाची नांवां त्या जिवंताच्या पुस्तकांत नात तांकां उज्यांत यमकांडाक काडन उडयतली पवित्र पुस्तक सांगता देखून सर्गी आसा यमकांडी आसा ही ताच्या उपरांत आमकां मेळचें तें देवाचेर होंदोन आसा सांगात आस देवाच्या कृपेर आनी आमच्या जिविताचेर होंदोन आसा एक देवान आमची नांवां ताच्या हातांत बरयल्यांत आनी एक देवान ताची आमची नांवां सर्गराजांत त्या जिविताच्या पुस्तकांत बरयल्यांत आनी सर्गराजांत आनी एक बूक आसा खंय बूक ऑफ आवर गूड डिड्स सर्गराजांत आनी एक बूक आसा त्या बुकार जें कितें आमी बरें केलां बरी बरें कर्ण्य केल्यात तेंय त्या बुकांत एंटर केलां आनी सर्गाक जर तर आमी प्रवेश जायचे तर ऑल डिपेंड्स ऑन गॉड्स जजमेंट देवाच्या जजमेंटा वयर हुंदोन आसात देवान देवाच्या जडती वयर आनी देव जडती करता जर तर हांवें सूख केल्या खोटेपणां धरलां पाड जीण जियेलां तर म्हाका शिक्षा पनिशमेंट देव दिता जर तर हांव बरें जिवीत जियेलां तर म्हाका एक इनाम आसा एक पुरस्कार आसा आनी तो पुरस्कार जावन आसा सर्ग आनी ह्या सर्गाक वचूंक आमकां राजा हेद्दारी फ्लायओवर नांत त्या सर्गाक वेची वाट कश्टांची भोव अशीर म्हणटा स्वामी जेजू मातेवच्या वांजेलांत अध्याय 7:13-14 7:13-14 अशीर दर वाटांतल्यान भितर सरा
कित्याक नासाक व्हरता तो दरवाटो रून तो मार्ग निस्कळ आनी तांतल्यान पैण करतले पुष्कळ पूण जिविताक व्हरता तो दरवाटो ल्हान ती वाट अशीर आनी ती मेळची थोड्यांकच पात येतात गे तुमी स्वर्गाक वेची जिविताक वेची वाट अशीर गे अशीर गे आमचे आतां व्हडले व्हडले रोड आनी पुरा फोर लेन्स फाय लेन्स जावन आसात रुंद रुंद रोड नात गे आसात पूण कितलेय रोड आसूं दी तूं कारार वेताना कारार वेताना तूं खंयच्या बगल्यांतल्यानी रीग रिगताना कितल्या जाणां रीग येत एकल्याकच रीग येत सकडांक रिगोंक जायना बसार वेताना सकडांक एकच फावटी रिगोंक जायना बसार एक एकल्यानंत सडाचें पडटा फ्लायटार एक एकल्याक तुजी सीट ते निमाण्या रो लास्ट लायनर आसल्यार तुवें हांगा थावन एकत रोवन एका चपाटल्यान आनी एकल्या पाटल्या चपाटल्यान वसा जेशुबाय आमकां सगळ्यांक सांगता वसो न्हू बसोंक जायना म्हळ्यार सर्गी असेन्स आमी हरी एकल्यांनी एक एकल्यांनी तूं वसोंक आसा ती वाट देखून भोव अशीर फोर लेन्स हेद्दारी म्हणून हांवें सांगलें स्वामी जेजू क्रिस्त नाने मार्गा म्हणटात नेंगे नाने मार्गा आमच्या एका पदराबाक ते नाने मार्गा म्हणून हे सडन एक फावटी येवं ना कन्नडान ताका तो नाने रस्ते म्हणलो आनी आनी एकल्यान कोणें कुडसिल्लें नाने हेद्दारी म्हणलो हय देव जेजून हांवस वाट हांवस नाने मार्गा ती आनी ती वाट अशीर कित्याक ती वाट अशीर कित्याक ती वाट अशीर ती वाट कुर्साची ती वाट कुर्साची नाने मार्गान ती नीर मार्गान जोड मार्गान नाने आय एम द वे आय एम द वे ती वाट सोम्याची आनी ती वाट कुर्साची शिलबेये निन्ना मार्गा मुंदे नडयुवागा हिंदे नोडदीरु येसुवे जीवदाता ಯಾವ ಮಾರ್ಗ ಶಿಲುಬೆಯ ಮಾರ್ಗ ನೀರು ಮಾರ್ಗ ನೈ ಶಿಲುಬೆಯ ಮಾರ್ಗ ಹಿಂದೆ ನೋಡ ಪಾಟಿ ಪೊಳೆನಾಕ ಮುಂದೆ ನೀನು ಹೋಗುವಾಗ ತುಂ ಪಾಟಿ ಪೊಳೆನಾಕ ಕಾರಣ ಯೇಸುವೆ ಜೀವದಾತ ತಕ ಮುಂದೆ ಹೋಗುವೆನು ನನ್ನ ಯೇಸುವಿನೊಂದಿಗೆ ಹಿಂದೆ ನೋಡದೆ ಹೋಗುವೆನು ಆ ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವ ತನಕ ಯಾವ ಗುರಿ ಯಾವ ಗುರಿ ಸ್ವರ್ಗದ ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವ ತನಕ ಆ ಶಿಲುಬೆಯ ದಾರಿಯಲ್ಲೇ ನಾನು ಹೋಗುತ್ತೇನೆ ಕ್ರಿಸ್ತಾಚಿ ವಾಟ ಮುಂತಾನಾ ಆಮಚಿ ಈ ಸೌದ ತೆಸಾವ ಮಾತ್ರ ನೈ ಕ್ರಿಸ್ತಾಚಿ ವಾಟ ಆಮಚಾ ಜೀವಿತಾಚೆ ती सगळी सगळी जिणी आनी आयच्या दिसा सांता भक्ताची परब आमी करता आनी कित्याक परब आमी कितें करचें कित्याक करूंक जाय आमी मान केल्ल्यांत सर्गार आसल्ल्या सांतांक सर्गार आसलेल्या बोडव्यांक सर्गार आसच्या त्या देवाक त्या पवित्रात्म्याक जेजू क्रिस्ताक मोरिमायेक कितेंच फायदो ना कसलोच लाभ ना पूण लाभ आनी फायदो आमकां कारण सांत बर्नाड सांगता आज आमी ह्या सांताचो उगडास करचो कित्याक तांचो उगडास करतना वेन वी टेक मेमरी ऑफ दीज सेंट्स ए डिझायर इज इन्स्टिल्ड इन अस एका कायंडाची एका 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 रितीची आशा अत्रेग आमचे थंय भरोवन येता आमी त्या सांता बरी जावंक आनी आमी एका दिसा त्या पवित्र त्या गुरी त्या सर्गाक पावोंक देखून आमी ह्या संता भक्ताची परब आमी करता आनी ह्या संता भक्तांक थोडीं लक्षणां तांच्या दी थोडीं मस्त थोडीं लक्षणां आसात थोडीं मात्र हांव थोडीं मात सांगूंक आशेतां दाखल्याक दीज सेंट्स वेर ऑब्सेस्ड वीथ गॉड्स लव ऑब्सेस्ड वीथ गॉड्स लव
ऑब्सेशन ऑब्सेशन कशें तें सांगचें शेक्सपियराक पर एग्जाम्पल शेक्सपियर शेक्सपियराची वळख आसा न्हय तुमकां व्हडले व्हडले ड्रामा प्लेस नाटकां बरयल्लो व्हडले व्हडले ट्रॅजडीज कॉमेडीज सम हिस्ट्रीज वस्तू ताणें बरयल्या ताणें बरयल्ले पैकी थोडे आमी शिकले हांव थोडे नाटक हांवें हांवें वाचता नासलें आतां आसा की ना करतलो ना पूण इंग्लीश लिटरेचरांत खंडीत आसतले लायक एंटनी मर्चंट ऑफ वेनीस टेम्पेस्ट जुलियट सीजर रोमियो एंड जुलियट हॅम्लेट सीजर हे पुरा जर तर असेल एक ताणें बरयलां तर कारण ही वॉज ऑब्सेस्ड वीथ इंग्लीश लँग्वेज ते भाशेचें तें एक पिशेंपण ताका आसलें बितोवन व्हडलो म्युजिशियन व्हडलो संगीतकार वर्ल्ड फेमस बितोवन ताका जर तर ताणें इतलें कंपोज केलां तर ते सोनाटा दॅट सिंपनी कॉन्सर्ट्स आनी कहले ऑर्केस्ट्रास जर तर ताणें केलां तर ही वॉज ऑब्सेस्ड वीथ म्युजीक सोरो अल्कोहोलीक म्हणटा आमी ऑब्सेस्ड वीथ सोरो तूं जर तर एक सोरो पियेतल्याक तूं आत पांय बांदल्यारी ताचें तोंड तुवें शिवल्यारी तो नाकांत पियेता तो नाकांत पियेता ऑब्सेशन म्हणटा आमी थोड्यांक बुकांचें पिशें आसता आनी आज काल आमकां कोत्ता स्मार्टफोनाचें पिशें आसता आसिसच्या सान फ्रांसिसाक एक पिशें आसलें कळ्ळें पिशें आमच्या आसिसच्या सान फ्रांसिसाक देवाचें पिशें देवाचें पिशें ताका आसलें देखून तो म्हणटा आय एम फूल फॉर गॉड आय एम हांव पिसो देव आसा देवाक हांव पिसवलां देवासो हांव पिसो म्हळ्यार ऑब्सेस्ड वीथ गॉड आनी जर तर एकलो तो देवाचेर मग्न दवरता देवाचे विशय भितर ह्या धर्मीक ह्या पवीत संगती विशांत अध्यात्मीक संगती विशांत धर्मीक संगती विशांत जर तर तो चिंता आटयता तर तो मनीस मागणें करता त्या मनशाक मिसाक या मागण्याक मागणें करया म्हणलें एक चिंताप आसता जर तर हें चिंताप आमच्या जिवितांत आसात तर खंडीत आमी आमचें थंय तें ऑब्सेशन तें देवाचें ऑब्सेशन आमच्या जिवितांत आसा म्हणून जालें दुसरें देवाचो मोग आसच्याक कोणाक देवाचो मोग आसा तांकां हेरांचो मोगी आसा हेरांचो मोग आसा पयल्या पत्रांत सांजुवांशांत आमी आयकतात हांव अध्याय नाकू वर्ड 20-21 चॅप्टर 4 वर्स 20-21 फस्ट लेटर ऑफ जॉन कोणी जर हांव देवाचो मोग करतां म्हणून आपल्या भावाचो द्वेश करता तर तो फडकिरो आपणाक पळोवन दिसता त्या भावाचो तो मोग करिना जाल्यार आपणाक दिसनातल्या देवाचो ताणें मोग करचो कसो निजायकी क्रिस्तानांस दिल्लो उपादेसवो जो कोण देवाचो मोग करता ताणें आपल्या बाबासोय मोग करूंक जाय जर तर हांव देवाचो मोग करता म्हणून म्हज्या भावाचो मोग करिना म्हज्या भयणीचो मोग करिना म्हळ्यार तो फुटकिरो आनी हाच्या विशयांत ह्या देवाच्या शब्दा विशयांत कन्नडांत आनी एक कांतार आसा प्रीति सुनी मानवा निन्न नेरेयवरा निन्न प्रीति पमनुजरा निनगे लाभवेनु निनगे बरुवा लाभवेनु वै जर तर हांव देवाचो मोग करता म्हणून म्हज्या भावां भयणीचो मोग करतल्यार कसलो फायदो म्हज्या जिवितांत देवाचो मोग करतलीं हेरांचो मोग करतात हें संतांचें लक्षण जावन आसा आनी देवाचो मोग करतलीं हेरांचो मोग करतलीं ते जिवितांत रिस्क काण घेतात रिस्क तर देव आपयता अब्रहामान रिस्क काण गेलें मोरयेन रिस्क काण गेला सांजुजेन सां पावलोनो मस्तू तांच्या जिवितांत रिस्केर गेलें तांचें जिवीत आमी बिजनेस करतना इट्स ए रिस्की न्ही एक बिजनेस तुमी स्टार्ट करतात जाल्यार इट्स रिस्की काजार जावचें रिस्की फाल्यां फुडारांत कितें जाता म्हणून कळीत ना रिस्क पूण वी ट्रस्ट आ गॉड हू कॉल्स टू दॅट कायंड ऑफ ओकेशन एन दॅट कायंड ऑफ
लाइफ सो ते संत संतोषान जियेतात संत संतोषान कष्ट असोंदी संकट असोंदी पीडा असोंदी दुःख असोंदी संतोषान असतात देखून अविलाची संत तेरेसा सांगता ए सॅड नन इज अ बॅड नन ए सॅड नन इज अ बॅड नन आणि मुखार सांगता सॅड नन इज मोर डेंजरस दॅन अ सॅटन ए सॅड नन इज मोर डेंजरस दॅन अ सॅटन म्हणल्यार जर तर हांव बेजार हायेन हांव कंतिन्यू आसल्यार तित्त बेजार आय तित्त कंत आमी हेरांचेर घालची जर तर म्हजे थंय संतोश आसा म्हजे थंय एक रितीचे काले स्मैल म्हणटा आमी हसो आसात तर तो ते हसो आमी हेरांक दिवंक सांगता सकता ते हसो आमी हेरांक या तो संतोश आनंद आमी दिवंक सकता सांगता थंय कालतेंपण आसलें कालतेंपण भोव आमच्या जिवितांत गरजेचें मिका प्रवादीच्या पुस्तकांत आमी वाचता अध्याय स वाक्य आठ मनशा कितें बरें आनी सर्वेस पर तुजे कडचें कितें आशेता तें तुका सांगलां न्यायनितीचें आचरण विश्वासीपणाचो मोग आनी देवा कडेन कालतेपणान चलप हांचे शिवाय दुसरें कांयच तो आशेना न्यायनितीचें आचरण विश्वासपणाचो मोग आनी देवा कडेन कालतेपणान चलचें डू जस्टली and walk humbly before the God ani to gunu toshe gunu bov garjeso ekoti ek bail tacha govache mobile check karnasalli govnatu logara mobile check karnasalli chekkele vasle sumar vasle contact lister geli contact lister ek number ek nava heartbeat मागीर खालें डेंटल ट्रिटमेंट नंबर बॉडी मसाज नंबर डार्लिंग नंबर तें बैलेचें नांव न्हय बिलवड नंबर तें बैलेचें नांव न्हय एक राग येता आनी तिचे मोबायल काडून गोवाच्या नंबर डायल करता स्क्रीनार पडता इनक्युरेबल आमकां सबार पोटी आमच्या जिवितांत दुसरी मात्र इनक्युरेबल आमी क्युरेबल आमचें तें सक्कड सारकें आसा सक्कड समा आसा आनी एकलो तो समा ना ताचें नडतें हीज बिहेवियर इज नॉट ऑल रायट हांव समा म्हणलें तें एक दॅट प्रायड तो अहंकार तो सांताच्या जिवितांत मेळना देखून कालतेपणान जिवंक जाय म्हणून सांताची जिवीत आज तेस सांत आमकां आपणें दितात सांत मागण्याचे मनीस आनी सांत दे आर नॉट परफेक्ट तांच्या जिवितांती अवगुण आसले तांच्या जिवितांती अस्कतकाय आसली तांच्या जिवितांती बवार्थ उणो आसलो मस्त थोड्या सांतांक मस्त राग येतलो सांत जेरोमो बायबल लॅटीन भाशेन ट्रान्सलेट केल्लो ताच्या एका कोणाक ताणें कोणें ताका सांगिल्ल्याक रागान कालें घालें बरयतलो खंय कालें घालें बरोवन बरयतालो खंय ओ सेंट फ्रांसीस ऑफ सेल्स परतून मस्त रागिस्ट अशें आमकां मस्त आयकूंक मस्त मेळटात सांतां तें तांचे थंय परफेक्शन नातले तांचे थंय अवगण आसले तांचे थंय अस्कतकाय आसली तरी ताचे वयर जैत तांणी वेलां कित्याक देवाची कृपा तांचेर आसा आनी देव सदांच आमी सुकतानाय सुकून गेल्ल्या वेळारय तो सोदून येता आमचो देव सोदून येवचो देव आमकां भोगसूचो देव आमकां कृपेन बरसो देव पवित्रत्म्यान बरसो देव देखून आमकांय सांतीपणाक त्या पावंडाक पावोंक आसा त्या सांतीपणांत जियेवन त्या पवित्रपणांत जियेवन सर्गाराज आमची डेस्टिनी नम्म गुरी थंय पावोंक आसा
हें अशें जियोंक अशें सोलोंक जिवितांत त्यास देवाचें देवाचे कृपा मागता आसतना आज आमी मान करच्या सर्व संता भक्ताची मजत तांचे बेसावी आमी मुखार तेर्स म्हणटाना आराधन करताना आनी मिसा वेळार मागया.